कशें आहे बरें आहे न्हू आतां हें कामाक कळ आयला कामाचें आहा हांवें जेवण हाडा तें तुमकां दाखयता चोय येतोय हें जेवण गेलें पुलाव एस केला आनीक पोक विथ पोटेटो आं तें हें आमगे कॅन्टीन गोंयकार बी आहाय न्हू ये जेवपा ये सगळें जेवपा ये म्हणजे बरें हाडा दाखयलें तुमकां जेवण मुगेलें पोक विथ पोटेटो आनीक पुलाव एस केला आं हॅलो एवरीवन वेलकम टू माय चॅनल सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक सांगपा म्हळ्यार जाय जाण कमेंट माताय जाय जाण सपोर्टूय केला ना न्हू एक मेन म्हळ्यार कितें मनीस काम कोत्ता तितलो तुगेलो एक्टीव वता आनीक हेल्थ तुगेलें बरें वता एक पाट काम कोन्न बसलो घरांक काबार आतां मुगे 2-3 दीस जाले म्हाका मुगे ब्लड रिपोर्ट येयला मुगे सगळें बरें मेळ्ळा देवा कृपेन कोलेस्ट्रॉल डायबेटीक हालीं प्रेशर आहा म्हणटा पूण सांगता कोण काम जात जाल्यार काम करपाचें जाव पुसून एक पाट काम करून घरां बसलो मागीर काबार जिवीत कित्याक मनशाचें रगत आंगा हेडों जाय तें हांवें तुमकां लोकांक तुमकां सांगपा गरज ना पूण हो जाण कमेंट माताय गो होम म्हणून इजी आनी कोदां जायत भाशेन हें आसोता दिकोत आहाता आज काल कितें भुरग्यांक कडेन जायना करपाक भुरग्यांक हात मागप न्हू हात तेमगे घेवप न्हू कित्याक तेमचेर प्रेशर घालप न्हू भुरग्यांचेर आपल्याक जाता आपूण करपाचें भुरग्यांक हात करप म्हणो सारकें न्हू मुगे भाशेन जाल्यार कित्याक आतां तेंपार भुरग्यांक कडेन करूंक जायना कळ्ळें मायन पायन आपल्याक जाता ते भशेन आपल्याक हें करूंक जाय भुरग्यांचेर चड प्रेशर घालपा शिरीपणा हे भाशेन तुमकां ओदां घडये राग येतलो ओदां घडये लायक जातलें मुगेलें उलोवप कित्याक आज काल संवसार तेश कोन्न चलता कित्याक भुरग्यांचेर डिपेंड जावन रावप न्हू भोकून पायन जाता जाल्यार करपाचें भुरग्यांक हात करप म्हळ्यार बरें न्हू आतां पयलीं तेंपार जाता तें भुरगीं जोडटाले मांय पाय जाण म्हणटा मांय पाय आतां तेश कोन्न जायना आतां तेश कोन्न संवसार ना ते भाशेन म्हारगाय जालें कितें हें जालें भुरग्यांक संवसार ना भुरग्यांक संवसार आहा तेंकां तेंगे संवसार करपाक मायन पायनी मातशें आवरोंक पडटा ना न्हू कितें इतल्यान हांव हें कोत्ता आनीक हेजे फाटल्यान हांवें कितें थिंगा काम कोत्ता थिंगाचें तें घायलां तेंचो हें आनी तुमकां लायक जाल्यार सबस्क्रायब कराय आनीक देव बरें कर म्हणटा मुगे चॅनला तुमी सबस्क्रायब करून आनी 2-3 जाणां सबस्क्रायब केलां मुगेलें आनीक सपोर्ट कोताय म्हूण आनीक कमेंट न्हू एश तेशे कसले मानाय काय तुमगे रिस्पेक्ट सांबाळाय कमेंट मात आहाना मेळटा तसो कसले कमेंट घायना काय कितें हांव एकलो वाचना आख्खो संवसारा वाचिता हेजे मुगे आख्खे राष्ट्रा लोक चोयता मुगे चॅनल मात ते बरें कमेंट माराय रेस्पेक्टाचे आनीक हांव सांगत तें मोतीन दवराय कोण यंग भुरगे आहाय ते रिटायर जावपा पयल्यान चिंता ना काय तुका जात पसून काम कर तुका संवसारान बरे भाशेन रावों जाय काम करीत रावों जाय तेदोन तुगेली भलाक बरी वता हे मुगे एडवायस यंग भुरग्यांक कोण मुगे यूट्यूब चॅनल चोयताय तेंकां बरें देव बरें करूं आनीक कोण राती चोयता तेंकां गूड नायट आनीक दिसा चोयता तेंकां गूड मॉर्निंग आफ्टरनून चोयता दनपार तें आफ्टरनून आनी आतां मुगे ऑल ते व्हिडियो तो तुमी चोयाय ओके थँक्यू